आज अंतरराष्ट्रीय योग दीस. योग फॉर ह्युमॅनिटी 8व्या योग दिसाचो थीम. मुखेल कार्यावळ ताळगांवां श्यामाप्रसादार. आयकॉनिक से कॅथेड्रल आगवाद किल्ल्यारूय योग. मान्सूनाचो नेट वाडटा. भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान मोल्या सावन दूधसागर धबधब्यावेली टुरिस्ट टॅक्सी सेवा बंद. फॉरेस्ट वायल्ड लायफ इको टुरिझमाच्या डेप्युटी कन्झर्वेटराची नोटीस. गोवा डेअरीच्या संचालक मंडळाचेर फळदेसायाचे पॅनल. आदलो अध्यक्ष माधव सहकारी विठोबा देसायाचे पॅनल भायर. राजेश म्हणटा गोवा डेअरी बचाव पॅनल. आठ जुनाची केज फार्मिंगा विशीं अधिसुचोवणी घेवची फाटी. नुस्तेमारी उद्देगात भायले घुसतले. मंत्री म्हणटा गोंयकारांनी फुडें सरचे. ट्रेनिंग अर्थीक आदाराक सरकार तयार. कर्नाटकात प्रो कन्नड ब्रिगेड सध्या ऍक्टिव्ह. हिंदी कोंकणी काळे फासपाचे मोहिमेर. कारवाराक कोंकणी उपरांत बेंगळुरूत हिंदीत काळे. प्रधानमंत्र्याच्या बॅनर बोर्डांक काळे. कारवार स्टायलीन. नॅशनल हेराल्ड केशीत राहुल गांधीक ईडीत बसोवन उजरावपाचो चवथो दीस. 4 दिसांत 40 वरां उजरायलो. काँग्रेसीचे देशभर राहुल बचाव जंतर मंतरार धरण्याक. ऑस्ट्रेलियाचो डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर रक्षा मंत्री रिचर्ड माल्स गोंयांत. INS Hansa आनी गोवा शिपयार्डान कार्यावळ. मुख्यमंत्री सावंत, येरादारी मंत्री माविनान माल्साक दिलो येवकार. एसआयटी उस्तितात जमनी बळकावपाची प्रकरणां. आजी माजी सरकारी अधिकाऱ्या सयत लँड ब्रोकरा आड कारवाय. एफआयआर. मुख्यमंत्री म्हणटा कितलेशेच पडटले भितर. गोंयांतल्या कोवीड-19 दुयेंतीचो नियाळ घेवपा खातीर भलायकी मंत्री जीएमसी डीन डीएचएसची घेतली बसका. सगळ्यांनी मास्क घालचे, कोवीड योग्य वागणूक पाळची म्हूण उलो. गायक मुसेवाला खुनाचे चवकशेंत मोठे यश. 2 मुखेल शार्प शूटरांक धरपाचो दावो. प्रियवर्त फौजी आनी काशिश ह्या आरोपींक धरून चवकशी सुरू. जम्मू आनी काश्मीरात आतंकवाद्या आड मोहिमेक नेट. कुपवाडात सुरक्षा दळांनी चकमकीत आनीक 4 पाक प्रशिक्षित आतंकवाद्यांक मारले. 18 वरांनी 7 आतंकवाद्यांक मारले. 1300 कोटी रोहा ते ठोकूर कोंकण रेल्वे मार्गाचे विद्युतीकरण. प्रधानमंत्री मोदीन उडपी, मडगांव आनी रत्नागिरी सावन इलेक्ट्रीक ट्रेनींक दाखयलो व्हर्च्युअल बावटो. मान्सून धरता नेट. राज्यात आज पावसाचो येलो अलर्ट. फाल्यां ऑरेंज. गोंयच्या वेधशाळेचो अदमास. गडगड जगला मारून पावस. कोमुनिदादीचे अधिकार घेवंक कोडात दुरुस्तीक सरकारी हालचाली. कोमुनिदाद म्हणटा कोड दुरुस्ती अधिकार सरकार विधानसभेक ना. कोमुनिदादीचे अधिवेशनात घेवचो पडटा थाराव. देशात कोविडाच्यो 12,781 नव्यो केशी. ऍक्टिव्ह केशी 76,000 वयर. पॉझिटिव्हिटी रेट टेकली 4.32%. साकवाळे सेल्फ एक्सिडंट. एक्सिडंटात 4 व्हीलर ड्रायव्हराचो गेलो ताबो. लायटीच्या खांब्यार मोखली ट्राफिक जाम. ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार. कोलवाळे पुलिसांनी नेपाळच्या राजू सुनाराक अपहरण केसीत केली अटक. 18 वर्सां पिरायेच्या चलयेचें केल्लें अपहरण. आरोपीक नाशिकांत अटक. चली साल्वार. शरद पवार आनी फारूक अब्दुल्ला उपरांत गोपाळ गांधीनूय विरोधी आघाडीची राष्ट्रपती उमेदवाराची ऑफर न्हयकारली. एनडीए उमेदवार आड विरोधकांचो उमेदवार सोद चालू. बरे गजालींचे जाता राजकारण. देशाचे दुर्भाग्य. आयचे निर्णय ह्यो फुडाराच्यो सुदारणा. अग्निपथाचेर चलिल्ल्या रणकंदनाचो उल्लेख करिनासतना प्रधानमंत्री मोदीची जाप. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 300 पॉयंट्सांनी वाडलो, पावलो 51,000 वयर. निफ्टी 15,000 वयर.